A half-dry banyan tree, believed to be over 100 years old, caught fire late at night on Mapsa Sholim Road. The incident was noticed around 3 a.m. by a local resident returning home from Mapsa to Sholim. The residents immediately alerted the Mapsa fire station and informed his friend and Sholimana Punch member William Fernandez. The Punch member and fire personnel quickly reached the spot and brought the fire under control. Their prompt action helped prevent further damage to the old banyan tree. पोलिसांची तुका थँक्यू म्हणून सोदता तुवें आमकां न्हिदलेले उठयले म्हणून एटलिस्ट तुवें पयलो उजो पेट्टा म्हणून आयज मागीर उजो पेट्टा तो आतां फायर ब्रिगेड येयल्ली आहा फायर ब्रिगेडीन आतां उजो आमकां पालयतली कितें कळलो उजो कोणे घातलो कसो लागलो कितें आतां कांयच खबर ना न्हू कोणें कितें घातलो आनी तो सुकलोलो आनी जर पडलेलो आमकां फाटल्या दिसांनी जाल्यार कोणें व्हरता न्हू फाटल्या दिसांनी आमी पळयलो की ह्याच हेच्यो खाली कितें पडलेली हय फाटल्या दिसांनी पडलेलो वद्दो कितें मोडोन कितें पडलेलो तो आतां फुडलो पीस कितें कट केल्लो वयतलो ना आतां कितें आहा न्हू आतां दोगां तिगां जाणांक आमी हाडले ते पळयतात आनी आमी चल्ले परतून आमी कितें सांगलां ते ओनराकूय सांगलेलें तुमचो वचून जर कोण आहा तुमी हाडात आमी पंचायत फारीक करता म्हणून मागीर दिपेशान आतां कोणाक एकल्याक हाडलेलो ताणें आतां काल पोर येवन पोवन गेला तो ताका सांगलां कितले तुजी रेट आहा ती सांग आमी मागीर पंचायतले तुका फारीक करता म्हणून आतां लोक येतात आनी बोर्ड म्हणून परतून येता आनी ताका हायटूय जालें ताका तो मागीर सारको चड डेंजरस आहा जाल्यार मागीर सकाळीं आतां सरपंचासून उलयता कितें तरी कित्याक आमी दोगां तिगां जाणांक हाडले आनी ते ओनराकूय आमी सांगलां कोण तुमचे आहा तुमी हाडात आमी पयसो फारीक करता दिपेशाकूय सांगलां आतां कोण तुका मेवता कोण हाड आमी पयसो जाल्यार पयसो फारीक करया दिपेश आतां वडाक उजो पेटला हाजेर कशे तरेन पळयता तूं कितें म्हणून कितें जालें जाणा हांव तुका चड थँक्यू म्हणटा कित्याक तूं रातचो हो वयतालो पळय पासारसान तेन्ना हो भयानक पेट घेतलेलो आसलो लाकडांक हांव नको तो कोणी घातलेलो काय मुद्दम घातला कोणी तो हांव काय नको आसलो तर आमी भायर येवन पळयत जाल्यार तो पेट मुनाक पावल्लो आसलो तर तुका हांव चड थँक्यू म्हणटा कित्याक तुवें आमकां उठयले फोन मारून आनी आमकां भायर आपयले म्हणून पळय जाल्यार ताका पेट घेवन ऑलरेडी तो लागीं पावल्लो आहा आनी मागीर फायर ब्रिगेडीकूय तुवेंनूच सांगलें आनी तुवेंनूय आपयलें म्हणून त्या बद्दलूय तुका हांव थँक्यू म्हणटा कित्याक जाल्यार आयज तर तुवें आपोवंक नासलें हें कितें घडलां तें आनी आमकां आपोवंक नासलें जाल्यार आयज तो वडाक उजो पेटोवन ह्या घराचेरूय पडोंक शकतालो आनी घरूय पेटोंक शकतालें हें घर लागीत आहा घर लागीं आहा सारकें तेंकोन तर तें पेटोंक शकतालें तसोच हांव मागीर भायर सरलो आनी आमच्या वॉर्ड मेंबराक हांवें रातचो फोन मारलो तोय थापडतप धांवून येयलो आनी आमच्या वांगडा उबो रावलो की फायर ब्रिगेडीकडेन उबो रावलो आनी आमच्या वांगडा उबो रावलो आनी आमी तो उजो पालोवन घेता ते पळय आमी आतां वॉर्ड मेंबरूय घेता आनी हांवूय घेता आनी आमच्या वांगडा ते फायर ब्रिगेड बाबा ते धांवून येयले आनी तेंच्यांनी तो उजो आतां पालोवन घेतलेलो आहा कितें कळलो कोणे घातलो कितें कसो लागलो कितें कोणी घातला आनी कितें घातला तो आमी कांयच नको तो वाऱ्यान दिसता म्हाका कोणी घातलेलो तो फुडें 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 चलात गेलो वाऱ्यान रातचो आनी पेट घेतलो तो